पूण अकस्मात ताच्या जिवितांत दूख पिडा येता. असले परिस्थितींत जॉब देवाचेर शीण करिना, पूण देवान दिलें देवान वेलें देवाचें नांव व्हड जावं. असल्या उतरांनी देवाक तो विश्वासी रावता आनी देव ताका नव्यान आपल्या देण्यांनी भरता. जिवितांत कश्ट दूख पिडा येता तेन्ना आमी देवाचेर शीण करतां काय, जीव सोडून दितां काय? मग्ने मोगले जेजू आमच्या तात्याचो जोड पुरीस तुज्या फंडार घातलो, पूण तुवें तो मोगान आनी कांतिकायेन उबारून व्हेलो आनी आमकां सोडवून फावो केलो. आमच्या जिवितांत कश्ट दूख पिडा येता तेन्ना तुजीच खुशी आनी आमी समजून घेवन तुकाच विश्वासी रावन आमकां तुजे कृपेन भर. ताकलूत आमची कोस. मनशा भाशेन देव पडना, मनीस बायल्या रूप पडटा. देव सर्वेश देव राजाचें कालीच पळोवन म्हाका आपले पोचेचो राजा मागता. दावी पात्रांत पडटा येसेवा हे वस्त्रे लागीं पुरीचो एकवट करून युरियास तिच्या घरकारां जिवेशी मारून तिका आपली कोत्ता. नायतान प्रवाद्या मंदी देव दाविदाची चूक दाखोवन कोत्ता तेन्ना दावीद देवा लागीं बोक्सोळे मागता आनी देव ताका बोक्षिता. आनी आमी मनीस ओस्कोत ओस्कोत म्हणटच आमी चुकता आनी पातोक आदारता. पातकान पडटच आमी देवा लागीं बोक्सोळे मागता काय, आमच्या पातकी जिवीत बदलता काय? मागणें मोगाळा जेजू आमच्या भारताचो पोतीस घेवन खूब गंभीर पडलो, पूण आमकां भारतांतल्यान आमचे पातो गोड पळोवन भक्तांनी मागून नव्या पावलां मारून सांगता तुजे काकूत आमची Kato Raja Lam Vishale Sasa Sudeva Kele Sallo Sangha Oh,
पाठ नमस्कार एके विदेशी उत्सरे पुरियान देवाचेर आपलो विश्वास दवरलो जाल्यार देव आपले काकोण वलाय दाखयता रूत आपले बापायक आपले आवयक आनी काश्यान आपल्या सासूबाई फाटल्यान येता अतिशय सोबे आपले बरेपण दाखयता आनी अशे तरेन सर्वेस्त्रान देव तुका आपल्या आशिर्वादान भोगता थोड्या कुटुंबांनी सासूबाई आनी सुनी पडना दीस आनी रात एकामेका लागीं झगडत आसता सासूबाई आनी सुनी एकामेकाचो मोग दाखयल्यार आपले कुटुंब तांणी भागणपणी वाडोवंक जाता आनी देवाचे बरेपण अणभवूंक मागणी मोगळा जेजू तुजी आवय तुज्या सोबे आनी दुसऱ्या सोबे मोगाच्या संबंदान जियेन देवाची बरेपणां अणभवूंक दिलीं आमी आमच्या कुटुंबांनी एकामेकाचो मोग करून आमचे कुटुंब भागणेपणी वाडोवंक आमकां तुजी पुर्तेन बोर पांचवें इश्कांत जरेचो सिमा पुलीस व्हरूंक जेजूक आदार दिता पोरणी पाठ आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता दानियल एक प्रमाणीक आनी देवाचेर विश्वास दवरून जियेतलो मनीस आसलो दायरोस राजाचो हुकूम पालिनासतना दानियल इमेल पडून देवाक मागणी करता आनी देवाक वाखाणटा तो सांपडटा जे देवाची सेवा इतल्या विश्वासीपणान तुवें केल्ला तोच देव तुका सोडयतलो अशें म्हणून राजा दानियलाक किंवाचे वडीत उडयता देव आपल्याक दुदांत धाडून किंवाच्या झाडांक बंद करता आनी दानियलाक कांयच वायट जावंक दिना हें पळोवन दायरोस राजा हुकुमीचेर भियेतले सगळ्या राष्ट्रांच्या मनशांक वर्जांक आनी सगळ्यो भासो उलयतल्या लोकांक अशें बरयता हो म्हजो हुकूम आज्ञा म्हज्या राज्यांत
सगळ्यांनी दानियेलाच्या देवा मुखार वीराचे आमचे कित्याक तोच जिवो देव तो सदांकाळ जियेता ताचे राजाचे केन्नाच निसवण जावचे ना आनी ताची राजवटकी तोपतली सदां सर्वदा तो तारण दिता सुटका दिता आमच्या जिवितांत देवाचेर विश्वास आमी कितलो देवतां काय आमच्या कोश्टां आडकोडी वेला देव आमचे बॉल म्हूण मानून घेता काय मागणे मोगला जेजू सिरेचो सिमाव तुजो जोर फुरीस आपल्या कांदार घेवन आपलो मोग आनी सेवेचे कालीस तुजे सवे दाखयता आमी सगळ्यांनी केरीत भाशेन दुसऱ्या धर्माच्या भावा भयणां सगळ्यो मोगाच्यो कोरण्यो आदारून तुजो मोग आनी तुजी ओलो तांकां दिवन तुजे गोवाय जावन आमकां तुजे कृपेन भोर तातूंत आमची कोर सोमया Thank you.
सोलोमन राजा सर्वेस्पोर सोलोमन बुद्धीचे आणि विवेकाचे गिन्या गिरेस्काय आणि मोहिमा दिता पण सोकास सोकास सोलोमनाचे कालीस परक्या देवाशी ओढून वेता सोलोमन सगळ्या खालजान सर्वेस्पराचो पाटलो करिना कुड्या देवाक तो भोजूंक लागता वटपणान भरून आपसपवाटी जावं सोलोमन देवाक पासून विसरता आनी आपलेंच निसंटन करून घेता आमच्या जिवितान सोबाद तोरेचे कुडे कुड्या देवा देव आसा टिवेक पाटांक पयशांक गाडयांक जनवरांक मनशांक आनी सोबार वस्तूंक आमी आमचो योग केला आनी खऱ्या रोसणार देवाची भक्ती आमी विसरल्या काकूत आमची कर जेरुजालेमच्या उस्तोऱ्यांक जेजू उजवण दिता पोर्णिपात आनी नमस्कार करता हांव तुका सुमेया जेजू क्रिस्ता जेरेमियास प्रवादी जेरेमियास प्रवाद्याक देवान उमटूंक आनी मोडूंक मोडून उडोवंक नास करूंक आनी खाला उडोवंक बांदूंक आनी वंपूंक आपयलो जुलूम आनी निसंटन हीं ताज्या संदेशाचीं मुखेल उतरां आसलीं जेरेमियास एक शांतीचो मनीस तरी आपल्याच लोकांचेर राजांचेर याज्ञिकांचेर खोट्या प्रवाद्यांचेर राष्ट्राचे कुरियान तो सदांच झगडीं आनी वाद करतालो ताका एक कार्य दिलोलें आनी ह्या कार्याक लागून ताका जायतें सोंपचें पडलें पूण हे जबाबदारेक ताज्या ना म्हणूंक जालें ना ताणें आपली दूख पळोवन मागण्यांत वडनिली म्हाका सदांच दूख पळोवन कित्याक जायते पावट आमी आमच्या जिवितांत जबाबदारी नाकारता देवाचो वावर हांवेंनूच कित्याक फुडें वचो असले प्रश्न आमी करता
देवाचें कार्य फुडें व्हेल्यार आमी केन्ना सांगची ना म्हूण आमी विसरता. मागणे मोगला जेजू एक गोश्ट पळोवन जेरुजालेच्यो वस्तोऱ्यो दुकांनी रडूंक लागल्यो तेन्ना तुवें ताका बुजवण फावो केली. तुजें बरेपण विस्तारून आमी कश्टवताव तेन्ना आमकां तुज्या बोलान बोल आनी आमच्या दुकान बुजवण फावो कर. ताकूत आमची कोर समया पावट धर्नीर पडटा. पुर्णिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता सर्वेस्पर देव निनेवेच्या शारांतलें नश्टेपण पळयता आनी त्या शाराचें देव निसंटन करूंक चिंता आनी हो आपलो संदेश दिवन देव जोनस प्रवाद्याक निनेवेच्या शारांत धाडटा. आनीक 40 दीस आनी निनेवेचें निसंटन जातलें. हो संदेश आयकून निनेवेचो लोक देवाचेर भावार्थ दवरतात आनी आपलें जिवीत बदलतात आनी देव तांकां बक्षितात. आयज सोबार तरेनी देवाचो संदेश देवाची शिकवण आमकां फावो जाता. पूण आमी देवाची शिकवण आमच्या जिवितांत पालचे बदलेक वायटोवें जिवीत जेवन आमीच आमचें निसंटन करून उडयता. मागणें मोगला जेजू आमच्या पात्रांचो खुरीस व्हरून तुका सोंपें जावंक ना. तुका खूब कश्ट पडले. कश्टांतल्यान तुवें आमकां सोडवून फावो केली. आमच्या जिवितांत आसलेल्यो वायट सुणवयो सोडून दिवन आमकां खूब कश्ट पडटात. आमच्या जिविताचें निसंटन करचे बदलेक तुजी शिकवण पालोवंक नव्यान जिविताची पावलां मारूंक आमकां तुजे कृपेन भर. काकलूट आमची कर सोमया सोलो हांव पयस गेला हातां तोरी लागी सोता पाता वाटो जाय तूं चोला हातां तोरी पोडून येता जायती वर्सां जेजूक बिंगलो करतात. पोरणी पाठ आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता जुजे जाकोबाचो पूत. जाकोबाक
आपल्या हेरां सगळ्या पुतां परस जुजेचो अदीक मोग आसलो कित्याक तो ताचे मातारे पिरायेर जल्मलेलो आनी ताणें ताका एक विविध रंगाचें आंगलें केल्लें. आपल्या सगळ्या पुतां हून बापूय जुजेचो ओगलो मोग करतालो तें पळोवन दुसरे भाव ताका जोलताले आनी ताका ते बरे भाशेन देखोसो करिनासले. एक दीस तांकां बरी संदी फावो जाता. ताचे भाव ताका धरतात आनी इज्मायलितांक रुपयाच्या 20 नाण्यांक विकतात आनी जुजे इजिप्तान पावतात. रोगतान बुडयल्लें जुजेचें आंगोस हाडून ताच्या बापाय लागीं दिता आनी जुजेक रानवटी मोनजातीन गिरासलो म्हूण सांगतात. जुजे इजिप्तान वाडटा आनी व्हड मनीस जाता. दुकोल पडटा तेन्ना जुजेचे भाव इजिप्तान जुजेशी पावता तेन्ना जुजे तांकां भोगशिता आनी आपल्या बापायक आनी आपल्या भावांक जेवण खाण आनी आसरो फावो करता. आमी आमच्या जिवितांत सोबार पावट भोगसणें दिवंक विसरता. दुसऱ्याचें बरेंपण आमच्यांनी पळोवंक जायना. नोसायेन आमी दुसऱ्यांक सोकलां उडयता. मागणें मोगळो जेजू आमच्या पात्रांचें आंगलें काडून तुज्या मोगाच्या अंगस्त्रांत आमकां दिसूं. तुवें तुका रिंगडो करून दिलो. तुजी शिंकोवन आमच्या जिवितांत आनी आमच्या कुटुंबांत पळोवन तुजोच मोग विस्तारून वळखांव तेन्ना आमचींच कुटुंबाचीं वांगडी आमकां दुखयतात, अपमान करतात आनी विचून विकून दितात. असल्या वेळार तुजो उदीक मोग तांचे सवें दाखोवन तुज्या जिवितांत बरेंपण हाडूंक आमकां तुजे कृपेन भर. काकूत आमची कोर सुनिया. ल्हान व्हड पातो बावीन केला भोंगो तो तेकोवाचो गोवन, तो प्रवादी न्हय आनी प्रवाद्यांचो पुतूय न्हय, पूण सर्वेस्परान ताका हीन चरयतालो तुमचो आपोवन इज्रायलाक बाकीत करून पातळयलो. थोड्याच कालार ताणें आपलें मुनयारपण चलयलें. मागीर ताका इज्रायलांतलो भायर घातलो आनी तो आपल्या आदल्या वावराक पडटलो. जेरोबोआम दुसरो हाच्या कालार ताणें आपलें मुनयारपण चलयलें. त्या कालार गिरेस्तांनी गरिबांक पटयलें, बरो सेवा धर्म केल्लो, पूण तातूंत देवाची भोक्ती नासलोली. तेन्ना आमोसान देवाच्या नांवान उलोवन भ्रश्टाचारी जिविताचेर, समाजीक उनितीचेर, तोंडा पुरती भोक्तीचेर खोरायेन निशेध मारलो. आमच्या जिवितांत खोऱ्या खालच्या मनान आमी देवाची भोक्ती करता काय मिसा भेटेंत आमकां संदेश मेळटा तो आमी जिवितांत वेव्हारांत घालता काय मागणें मोगळो जेजू
तुझो कसलोच गुन्यांव नासतना तुका कुरसत खिलायलो रगत वारून मरून पासून पडले जाल्यार फाटी सरो नासतना वायटाचेर निशेध मारूंक आमकां तुज्या बलान भोर काकूत आमची कोर सोमया मांस खावचें म्हूण सोयती आनी जॅर्मोन मारून राजा आवयक आनी तिच्या सात पुतांक बोवाळ कोत्ता पूण एकल्याच सर्वेस्पराचेर आपलो बाबाट धरून सर्वेस्पराच्यो आज्ञा पाळून बाबार्था खातीर आपलो जीव दितात आयज जायत्या सुवातांचेर क्रिस्तांव भाव भयणांक जायती पिडापीड दितात पूण हीं क्रिस्तांव भाव भयणां भियेनात देवाक विश्वासी रावतात आनी आपल्या रोगतान लेगून बाबार्थाक गोबाय दितात हांव बाबार्थान जियेतां काय बाबार्थ परगोडटा काय जिवांतले वागणुकेंतल्यान बाबार्थाक गोबाय दितां काय मागणें मोगळा जेजू आमच्या मोगा पासो तूं पुरसाद मेलोय कसलीय परिस्थितीन तुजो मोग विस्तारूंक आमी फाटी सरोना जावं आमकां तुजे कृपेन भोर काकलूत आमची कोर सोमया वयलो देवयतात आनी ताच्या आवयच्या गोपान घालतात पोरणी पाट आमी नमस्कार सॅम्युअल आनी हांगा भुरग्यांक बाल नासता तेन्ना देवाक पांय पडून आनी आपली दुखां भुलोवन दीस आनी रात आपल्या भुरग्याचें देणें फावो कर म्हूण मागता देव तिचें मागणें आयकता आनी पूत जल्मतोस हांगा ताका सॅम्युअल म्हूण नांव घालता आनी ताका देवाचे सेवेक भेटयता देव सॅम्युअला लागीं उलोवन आपले मळ्यान ताका वावर करूंक आपयता देव आपले मळ्यान वावर करूंक जायते जाणांक आपयता
तोडी देवाचे आवुल्या कान दिवू ताचो पाटलाव करतात जाल्यार तोडी देवाचे आवुल्याक बेपरवा करतात. तोडी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक आडकुळीन घालतात. मागणी मोगडा जेजू, तुजी आवय तुज्या वावरान तुका केन्नाच आडकोळ घालूंक ना. बापाचे राज बांदूंक आनी विस्तारूंक तुजी आवयन तुका आपलो पुराय सांगात पावो केलो. आमी पवित्र सुभेच्या वावरान आडकोळीचो फातर जावचे बदले देवाचो वावर मोगान आनी सांगातान करूंक आमकां तुजे कृपेन भोर.